सदाकाल आमेन. दुगीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्त जास्ती मनाच्या मोळ्यात मागणेक उत्तना आमच्या पातका पासत रोगो तुमेलो. आमची बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेर पडोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बायल मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बायल मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बायल मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बायल मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बागेन मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बागेन मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बागेन मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बागेन मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बागेन मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलोले सोर्वेस पोवचे तें सा उस्ट्रे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. बागेन मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदी आतां आनी सदाकाल आमेन. अमो जेजू गोस आमकां निवार आमकां आमकां अवशातली सगळोट मे स्वर्गार वर बोकरून सगळ्या आसरोल्या. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राज आंगणान स्वामी जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताचे जेरमोन मारले. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तायसा उस्त्रामदे सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तायसा उस्त्रामदे सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तायसा उस्त्रामदे सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तायसा उस्त्रामदे सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तायसा उस्त्रामदे सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तायसा उस्त्रामदे सोदो आनी सोदोवचो पूय जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्यां खातीर विनंती कोर
आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोर्च तायसा श्रामोदय दुसतो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपापया खातीर विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोर्च तायसा श्रामोदय दुसतो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपापया खातीर विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोर्च तायसा श्रामोदय दुसतो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपापया खातीर विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोर्च तायसा श्रामोदय दुसतो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपापया खातीर विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. अबकुश आमकां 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 सरकार वर बोकरून सगळं असलेल्या. तिसरो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काट्याचो मुकुट घालो. आमची बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सडकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टोल्यांक शिताव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणे पडोवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तेसा ओस्ट्रे मध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमा खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. अबकुश आमकां कोणाच्या छत्री बोकरून सगळ्यात आसतल्या. सगळ्यात सरकार वर बोकरून सगळं असलेल्या. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्त चडलो कारवार दोंगरार आपल्या कांदा तो बारादी कुळीस घेवन. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इचुकलोल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तायसा श्रामोदय सदो आनी सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपापया खातीर विनंती कोर
आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्व पोचतायसा श्रामध्ये तुसलो आणि सदा तुझा पूज जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आपाप्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाबा कान पुता कानी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. सगळ्यात मे सरकार बर बोकरून सगळं असलेल्या. पांचवा मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगा चोरां मदें सोगले सोबे माचार आनी आंकवार मेरेच्या दिश्टी मुखार. आमची बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामका येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एकरायसाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलांक बक्षिताव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणे पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमच्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमच्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. मैन मरे देवाचे माये आमच्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमच्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमच्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमच्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये आमच्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. मैन मरे देवाचे माये आमच्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोवचे तें सा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदोवचो पूज जेजू. बगेन मरे देवाचे माये
आम्हा अभ्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बलोले सर्वेस पौचे तेंसा ओस्ट्रेमोदें तू सदो आनी सदो सो जेजू. बागेन मरे देवाचे माये आम्हा अभ्या खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मम जेजू गोस आमकां आनी वाऱ्या कणांतल्या वशांतली सगळ्यात मे सरकार पर बोकरून सगळं असलेल्यांक. नमान राणी काकुदीचे माये तुझगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो आमी पडेशे वेशे बालकां तुका ओला माताव ह्या दुखाच्या कोणांसका सुदून उदोन करून माई तुका प्राताव. आमचे दोळ्याच्या लादरी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोनवाली आनी मोगाल दोलोवपाक वार मरे ह्या पडे सापरान तुजो पूत जेजू आमकां दाखोय. भाग्य देवाचे माये आमच्या खातीर माग जेजून बसला ते आमकां फावो जावच्या. बाप साहेबाच्या इथे जाव पासत आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. एक रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यात पडत नाका वायटांतली आमकां नवार. नमान मरे गुरपेन बलोले सर्वेस पौचे तेंसा ओस्ट्रेमोदें तू सदो आनी सदो सो जेजू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतां आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागतां. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतेन ते शाती पावय म्हूण मागतां. आनी सोगता पासत तुजे बाराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटां. आमेन. देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण. जेजू आमचो बाप आनी आमी एक. जेजू ओस्तोगी आमी सोगलीं एक. देवा उतर आयकोता तेन्ना आमी एक. जेजू ओस्तोगी एक. ताच्या नांवान प्रार्थिता तेन्ना आमी एक. जेजू ओस्तोगी एक. देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण. जेजू आमचो बाप आनी आमी एक. जेजू ओस्तोगी आमी सोगलीं एक. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. आयच्या मिसाची मांडावळ करता सेंट अगस्टीन समुदाय टेलिफोन एक्सचेंज, सेंट गाब्रियल समुदाय वॉटर टँक, आवर लेडी ऑफ फातिमा समुदाय कॉटेज हॉस्पिटल. आयचो विशय जावन आसा जेजूच्या पावलांनी बागयोन फ्रांसीस शावियरा भाशेन समाजान सहभागिलीपणान जियोया. आज बाबा भयणीनो ह्या मिसाचें बलिदान आमकां भेटूंक आमचे मदें फादर फ्रँकी फेर्नांडीस आसा. कापुचीन ऑर्दीचो पाद्री तो गांवांत नागोआ वेर्नाचो. किरीत भाशेन ताका आमी मायेमोगाचो येवकार दिता. ह्या आमचे फिरगोजेन आयचे दिसाक आमकां देवाचें उतर तो
वाचतलो आनी ताची मोडणी आनी ताचे वयर समजुणी आमकां दितलो. फादर तुजेर आनी तुज्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. तशेंच आज आमच्या गांवांत एक एक्सिडेंट जाला. आमची एक भयण अंतरल्या, तिका सासणाचो विसव दिवन सुर्गीचें सूख देवान फावो करूं म्हूण तिचे खातीरूय आमी मागुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जसे हे नोवेनाक आमी भाग घेतना देवाचो आनी तशेंच सायबीण मांयचो आमी आशिर्वाद सोन एकल्याचेर मागुया. तशेंच भाग घेवन सेवेराच्या मजवतीन एमिसाच्या बुलान वांटो घेतना भावार्थान उदके मनान आमी भाग घेवया आनी देवाची कृपा मागुया. बाबाची आनी बुदाची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं. आमचे सुम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवी आसून. आमच्या सुम्या जेजूच्या भौशीक जिवितान आमकां एक मुखी सोत दिश्टी पडटा, तें म्हणल्यार तो सोगतांक बरी करीत गेलो. आपल्या गुरू आनी फुडाऱ्याच्या पावलांनी चलून बागेवन फ्रांसीस शावेर आपल्या गवळीक कार्यान आपल्या सुम्या आनी दोनयाचें काळीज मोन घेवन वेता थंय सोगतांचो मोग करीत आनी हुस्को दवरीत आपटलो दोपटलो, कोरशेलो आनी जोरलो. असो तो सुम्याचे सेवेन बागेवन पावलू भाशेन सोगता सोगत जालो आनी समाजाचें रूप बदल्लें. आमी सोगल्यांनी सोबागिलीपणान जिवूंक ह्या मिसा बेटेन खतखत्यान मागुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, सुरवातेच्याच उतरांक जशे विशय आमी आयकला, जेजूच्या पावलांनी बागोवन फ्रांसीस शावेर भाशेन समाधान सब बागेलपणी आमी जिवुया. हे समाजान आमी जियेता, एकामेकाच्या वांगडान आमी भोंवता, जेवता, खाता, वावरता. आनी तीच पुरी देव मंदिरांत आमी जायतो वावर करता. थोडी पावची एकामेका सवे आमी जियेतना, एकामेका सवे आमी भोंवतना, वावरतना उदके मोगान उत्साहान उदके मोनान आमी चलनात. काल संतान दूख जोडून सगली हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोडसोडेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासवर्ड घेवन सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत पदवीदार देव आमची काकलूच करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळा बाप्पा,
उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्यवन फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशांच्या लोकांक तुजे पयस सभेन भितर घेतलोय. तेच आमच्या मोगाड सोडणाराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवच्याक ताणें आमची काळजां लासूंक आनी ताचेर बाबाट दवरतल्यांक पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवंक तुका आनी आमकां संतोश भोगूंक आमच्या सुम्याच्या पदार्थ करा दिव सची येता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. प्रमाणीक मनशाचे ओतमे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दोग तांकां लागचें ना. पिशांच्या दोळ्यां मुखार ती मेलोलीं दिसलीं. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेलीं. तें एक नोश्ट दिसलें. तांचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण तीं पिशीं समजलीं. पूण तीं आपलीं शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवंशान बोरल्यान तांचीं काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानवतात म्हूण ताका कोडून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळीं पडजळीत जातलीं आनी उशांतल्यान किट्टां पोरीं तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्रांची नीत करतलीं आनी परजांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पोर सासनाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात तीं हें सोत समजतलीं. ताका विस्वाशी रावतात तीं ताचे सवें मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकूत मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. शेवट उपकार. जाबाब. रोडण्या दुकानी वोंबतात तीं गायोनां गावून करतात लुवणी. सगळीं म्हणुया. रोडण्या दुकानी वोंबतात तीं गायोनां गावून करतात लुवणी. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्पोरान परतून हाडलें तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंबतात तीं गायोनां गावून करतात लुवणी. ओन भावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्पोरान तांचे खातीर केलीं नात? ओय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्पोरान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंबतात तीं गायोनां गावून करतात लुवणी. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्पोरा. रोडण्या दुकानी वोंबतात तीं गायोनां गावून करतात लुवणी. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंबतात तीं गायोनां गावून करतात लुवणी. वेतां वेतां दुकाबोरीत चोरलीं हातांत घेवन वोमचें बी. येतां येतां गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचे बोरे. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंबतात तीं गायोनां गावून करतात लुवणी. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरोवलेली दुसरी चिटीबेलें वाचप. बाबा भयणीनो, बोडाय दाखोवन सोदता ताणें सुम्या सोवें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच ओडवी
सांगता तो मनीस ओड आनी मानलेलो जायना. पूण जाची ओडवीक सोमी सांगता तो की मनीस ओड आनी मानलेलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलेलें जाल्यार पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेमाशा भोगता ती देवाचीच प्रेमाशा, कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्तांक लग्नाचें उतर करून दिल्यान आनी पोरी एक निर्मळ आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातान तुमकां घाल्यान. देवाचे उतोरे उद्गाराक उबी रावया. Sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. जेजूचे पोतीनी ये फुडें सोर ओ मुकुट घे. सासणाक तान सुम्यान तुका तो तयार करून दवरला. Sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. सर्वेश्वर तुमची सवी आसून माचुआ परमणी जेसू ख्रिस्ताची शुभ वर्तमान जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडीचो जीव काडटात तांकां भिये नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणांत नाश करूंक तांक आसा ताका ओदीक भियात. पयशांक 2 शेंकडे विकते न्हय, तरी पूण तातूंतलें एकूय तुमच्या बापाक कळनासतना भिव पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलेले आसात, म्हणटच तुमी भियो नाकात. शेंकड्याचे बिरे परस तुमी ओदीक व्हडटी. देखून मोचो पाटलादार म्हूण कोणूय मनशा हुचीर पुरगटीत जाल्यार तो मोचो पाटलादार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुचीर हांवूय पुरगटचोलो. पूण मनशा हुचीर म्हाका नाकाता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुचीर हांवूय नाकातचोलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जशे आमी बागेवन फ्रांसीस शेवराचो नोवेन आमी सुरू करतना दुसरो दीस सण आसा नोवेनाचो. आयज आमकां एक परब आसा ती म्हणल्यार अलेक्झांड्राच्या सान कात्रिनाची ही परब. तशेंच आमकां नोवेनाचो विशय जावन आसा असो. जेजूच्या पावलांनी बागेवन फ्रांसिसा शेवेराक भाशेन समाजान बागेलपणान आमी जिवया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे बागेवन कातरीन जेन्ना ते संवसारान आसलें तेन्ना ताका लोकांनी म्हणलें, ओ जावं दी, जो कोण थंयसर आसा ताणें सांगलें तूं काजार जाव, लग्न जाव. तेन्ना हें कातरीन अशें म्हणटा, म्हाका लग्न जावपाची खोशी ना. जेजू एकूच जावन आसा,
म्हजो सांगाती आनी ताचे सांगाताक हांव जियेतां. तो म्हज्या सांगाताक सदांच आसा आनी उतरां जो कोण राजा आसा ताच्या कानार सादता, काळजांत रिगता आनी ताचेर तो रागार जाता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जशे आयच्या दिसाक ही आमकां विशय आसा जेजूच्या पावलांनी, तशेंच बागोवन फाशी शेवराचे भाशेन, पूण ह्या संवसारांत आमी जियेतना कशे तरेन जियेता आसा. जावं ती आमकां निमाणी उतरां मेवतात, सौभाग्यपणान आमी जिवुया. खरेंच जेन्ना जेजूक आमी आमच्या मोदेकाक धरून आमी ताची उतरां आयकतात, ताचो ताळो आमी आयकतात, आमच्या कानार ताची उतरां सादतात, मिसाच्या बोलिनान आमी भाग घेतात. पूण गरजेचें कितें जावं दी, आमी ताचे आयकोन आमच्या जिवितांत पाळून वेव्हारांत आमी घालून बरीं मनशां जावं. तेच परी बागोवन फ्रांसाच्या शेवेरा भाशेन आमी जावं. जशें समाधान आमी जियेतना कशे तरेन आमचें जिवंक जाता जायत. जेन्ना आमी PPC वांगडा जमेत आसता, जेन्ना आमी दुसऱ्या एसोसिएशनांत आसता, वा जावं दी आमी प्रेयर ग्रुपांत आसता, तेन्ना सौभाग्यलीपणान आमी कशीं जियेतात जायत. खरेंच जशें आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता, आमी मोगान जिवंक जाय, आमी एकवटान जिवंक जाय, तेच देवाक आमी मान दिवंक जाय, सगळ्यांचो आमी मोग करूंक जाय. तशेंच पयलें वाचपूय आमकां सांगता, काळजीदारपणान आमी ह्या संवसारांत पावलां मारूंक जाय. आनी तेच परी दुसरें वाचप आमकां सांगता, बोडायेन आमी जिवंक फावो ना, पूण जेजूच्या मोगान, बापाच्या मोगान आमी जिवंक फावो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, एका समाजान एक तरणाटो आसलो आनी हो तरणाटो पयलो इतलो मोगाळ आसलो, सगळो लोक गांवचो ताचो मोग कोत्तालो, जावं दी ताका वळखताले आनी तो दुसऱ्यांक बरे भाशेन जाप दिताले. अकस्मात हो तरणाटो सोरो पिवंक लागलो, रस्त्यार पडूंक लागलो, जावं दी बारां आसा थंयसर बारांशी न्हिदूंक लागलो. आनी जेन्ना ताका स्वेग मेवता तेन्ना फिगोजेच्या मुखल्यान येवन न्हिदूंक लागलो. आनी अशें जायते दीस सादता आसतना थंयसर इस्कॉल शेडां आसली, तातूंतलें एक भुरगें चेडूं ताका जायते पावटी पडयतालें. हो कितें कोत्ता, बारीकसाणीन तें ताका पळोवन ताचो नियाळ कोत्तालें. हाचो फुडार कितें, कशे तरेन हो ह्या देशाक जावं दी हे बेसाक तो पावलो. आनी जशें हे तरणाटें वाडत वेतना 20 वर्सांचें तें जाता, आनी हो भुरगो आतां ताका तरणाटो मोडचें न्हय, पूण 34 वर्सां, 34 वर्सांचो तो जाता. तेन्ना हें चेडूं ताका सांगता, म्हजें तुका सांगात दिवंक येता. आनी तो म्हणटा, चिंता, हें 20 वर्सांचें चेडूं, हांवें ताका कितले पावटी ह्या शेडा लागीं पडयलां, हे फिगोचे लागीं अशें तशें भोंवता तें हांवें पडयलां, आनी ते जायते पावटी म्हाका पडयताले. आनी हो ताका सांगता, पळय, हांव 34 वर्सांचो आनी तूं 20 वर्सांचें, म्हजें तुका सांगात कसो दिवंक येता, वा तुज्यान म्हजें सगळें कशें रावंक येता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हें चेडूं आवय बापूय ताका आसूंक ना, पूण दुसरो ताचो कोणूय तरी परमेस करता, वा जावं दी त्या घराब्यांत ते रावता, वचून सांगता म्हाका त्या चेड्याचो चड मोग आसा म्हणून. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, त्या चेड्या लागीं तें लग्न जाता, काजार जाता, जालें म्हणटच 3 भुरगीं जातात, आनी आपलें जिवीत खुशालकायेन मोगान आनी एकवटान सादता.
हाचे आमकां कितें मेवत आसात. समाजांत जायतो लोक आसलो, समाजांत जायतो बाब भयणी आसले, इश्ट मित्र आसले, पूण ताचे कोणेंच सुचुरे करूंक ना. पूण ताची आवय बापूय आसली त्या भुरग्या पासत मागताली. बागेवन फ्रांसीस शेवराचे फिगोचेन येवन मागताले. आनी शेवटाक कितें घडलें? देवान तांची मागणी आयकली. आनी ह्या चेडवान जो ताका सांगात दिलो तें जावन आसलें एक दोयेल काळसाचें, मोगाळ काळसाचें. ताका दुसऱ्याचें पडोवन घेतलें. प्रितीच्या बाबिणीनो, तुमी पयत पुस्तकान वाचलां वो आयकलां आसतलें. जेसू आमचो सोडवणार जावन ताणें कितें केलें जायत? इतलें बरें तो करीत आसतना ताका कुर्सार मारलो. शिसाचे ताणें पांय धुतले. आनी जेन्ना शिसाचे ताणें पांय धुतले ताणें सांगलें, हांवें केलां तशेंच तुवें करूंक जाय. ही आमकां ताणें एक व्हडल्यांतली व्हड शिकवण दिल्ली आसा, ती आमी पाळटात जायत. आमच्या समाजान जावं दी आमचे पॅरिशेन जेन्ना कोणीय तरी कित्याक खूंय सांपडलो, चुकीक सांपडलो जाल्यार ताका आमी कशे तरेन आमच्या ग्रुपांत वा जावं दी आमच्या संगाताक घेतात काय? प्रितीच्या बाब भयणीनो, ही आयची एक आमकां शिकवण जावन आसा. दुसऱ्याची सेवा चाकरी आमी बरे भाशेन करूं. जावं दी जेन्ना आमी आमचें समाधान जियेतना काल्तिकायेन एकवटान जशें मागण्यान मोगान आमी जिवंक फावो. आमी पळयता ह्या समाजांत जायतीं वायट घडटा आनी बरेंय घडटा. पूण थोडी पावटी जे फिगोचेन पाद्री वावरता, जे फिगोचेन पाद्री जाय तो सॅक्रिफायस करता, जे फिगोचेन पाद्री देवाचें उतर परगट्टा, आमचो बावाटीर करता, आमचो बाबा ओकून करता, तेच पाद्रीक जावं दी आमी नाकाडटा. तेंच ह्या आयच्या आमकां सगल्या विशयाचेर आमकां सांगता जेजूची खबर. ताणें शिसांचो मोग केलो, तांचे पांय धुले आनी तशेंच जे स्वाटे ताका नाकाल्लो पूण ताणें ताका बोगशिलें. सौभाग्यपणां आमी कशे तरेन जियेतलीं? प्रितीच्या बाब भयणीनो, आमचे फिगोचेन जावं दी, आमच्या कुटुंबांत जावं दी, आमच्या वाड्यांत वा आमच्या समाजांत मागण्याची गरज, एकवटाची गरज. तशेंच जेन्ना आमी सांगाताक येता, एकठांय जाता, तेन्ना एकामेकाक बरे भाशेन मानून घेवंक, बरे भाशेन मोगान तांची काळसां जिखून तें आमकां गरजेचें. बागेवन फ्रांसीस शेवेर आपलो देश सोडून तो आमच्या देशान भितर सोदता. कित्याक लागून जाय? तेंच देवाचें उतर परगटूंक, सगल्या लोकांक एकठांय हाडूंक. आनी तशेंच कालतेपणीन जेवन ताणें आयज तो एक बड्यांतलो व्हड भाग्यवंत जालो. आनी आयज हे आमी नोवेनांत आसा, हे वेळार आमी पवित्र मंदिरान आसा. कित्याक सगल्यांक आमकां देवान मोगाचें आपोवणें दिल्लें आसा. सो भागेलपणान आमी जिवंक, एकवटान आमी जिवंक, मोगान आमी जिवंक. तर आमी साच्या बलिदानांत वांटो घेतना किरीत भाशेन आमी सदांच एकवटान, सदांच मोगान जिवंक ह्या मिसांतल्यान देवाचो आनी सायबीण मायचो आशिर्वाद आमी मागुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जशें आमी ह्या नोवेनांत भाग घेतना
आमच्यो गॉडचो आवडे आमी सगळे देवा फुड्यान घालुया आनी सण एकल्या पासत आमी मागुया. जी देवान आमकां ह्या संवसारांत रचल्यात तेच देवाची बरी खबर आमी परगटूंक देवाचो आदार आमी मागतना सगल्यो गरजो आयज आमी देवा फुड्यान घालुया. बरी खबर हाडटा ताची पावलां सुंदर. आमच्या पाप सायबान बिस्पांनी याज्ञिकांनी आनी मोटव्याशांनी तांचे गवळी सेवेंतल्यान सगल्यांक कसलीच अंतर आनी भेदभाव करिनासतना सोम्या जेजूचे काळीज मोन घेवन जेजूचेर उपकार जावं देवा लागीं मागुया. सोगतांक सोगत जावं. सगळ्या राष्ट्रीक सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपलो स्लाप सोदिनासतना पूण उदार काळजा मनान आपले पोरजेची सेवा चाकरी करूंक देवा लागीं मागुया. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सगळ्या आमच्या घराब्यांनी जोन एकल्यान एक दुसऱ्याचे बरेपण चिंतून पेल्याक आपल्याच फुडें घालून माये मोगान जिवंक जेजूची आज्ञा पाळूंक देवा लागीं मागुया. म्हज्या ल्हानांतल्यान ल्हानाक केले ते म्हाका पावले. हालींच्या दिसांनी तरेकवार गरजांक सांपडलेली भावां भयणां आमकां मेळटा. सगळो भेदभाव आनी वेगळोचार कुशीन दवरून आनी पयस करून उक्त्या मनान आनी सुदोळ हातांनी दिवंक आनी गरजो भागोवंक देवा लागीं मागुया. थोडोच वेळ उगी रावन सण एकल्या पासत आमी मागुया. तेच परी एफिगोचेन वावरत जाल्या फादर बॉलमॅक्स एंड फादर पिटर तांचे पासत आमी मागुया. तशेंच सण एकल्याच्या घराब्याचेर देवाचो आनी सायबीण मायचो आशिर्वाद आमी मागुया. मोगाल बाप्पा, सगल्यो आमची मागणी आनी गरजो तुज्या फुड्यान घातल्या त्यो कालदिकान विस्वासान मानून घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. गीत घेवया. C37 पेज 44. C37 पेज 44. Gesù
मोचे बाप भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मान दसलें सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकान मोहिमेक आमच्या नाके पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मागुया. देवा, सर मनशाच्या तारुका आमा मनशा पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या बलिदानान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळचल्या नव्या जिविताक पयसल्या लोकांक सोलमाक हाडूंक बागोन फ्रांसिस्कान माप मेस नासतना आपले जीव कोचिले. लागशिल्यांक आनी पयसल्यांक आमच्या बाप भयण्या बरोबर तुजेशी आमकां पावोवच्याक उतरांत अशें जिणेचे चालीन जीव वर्तमान साक्षी दिवंक उदार काळसाची आमकां कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पयत बाप्पा, सत पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सरकालीन सर्व तेजो क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो ते तुज्या अनोथ शब्दा वरवीं तुवें सगल्यांक रचलय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो ताळो करून तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकार मरेच्या उदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोस मारून सोंसले आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जीवनपणाचे उगडापें केलें आनी अशी तांची कोशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस भोगता संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच साल्यान आमी गायता. बापा, कळासून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यात धरून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मारून सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण सदस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दून वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वावरतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco guć porgotuja. तुझ्या कुसाली पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा
बाप्पा तुझ्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी ग्रास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार गांची सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनू शिवोनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोर चडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती चपुती बागेवन सुसे बागेवन धर्म दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ते जेजू वरवीं ते जेजू सांगाता ते जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सत्पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र शेराय समकाय तुजी गोशी सर्गात जाता तशी संवसारांचा आमचो दिसपट्टो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिकलल्या बक्षिता आनी आमकां चायने पडू दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयेकुण्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडूनराक जो क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमोशान ओंकरेकता तर आमकां चवदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पयसुब्याच्या भावार्थाचे दिसकाल तुजे कशे पोरणे तिका शांती दी आनी तूंच गायकवाटान सांबाळ जोची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसून क्रिस्ताची एकामेकाक शांती दियात. जेसून देवांक म्हणलें सकोन म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता हांव तांचे सवी आसा. ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटात ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सूप बागे. सुम्या तुमच्या तरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली.
आत्मीक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगळा तूं जेसू भोव पवित्र संस्कारां तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन बाबोयनी आमी सगळीं स्वर्गस्पराची भुरगीं जेजू समेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोरांत मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितले खरें सांगता म्हाका पावले कोरांत मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितले खरें सांगता म्हाका पावले एकूच कान आमच्या आत्म्यान एकूच मोग आमच्या काळजान एकूच जीव आमचे सवे समेस्तान देवा रूपले कोरांत मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितले खरें सांगता म्हाका पावले प्रार्थना भोव प्रितीच्या बाप्पा बाग्योन फांसाच्या काळसान पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उत्सव आमी घेतलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटय
ताचे असले हुरबेवून दोन परगटणार आनी वीर बोगत आमचे मदें उपसय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमच्या जिविता मांडून विस्वासी वावराड्यांक तुवें बसायलें तें इनात सोडूंक पावय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. मातशें बसूया. फाल्यां नोवेनाचो तिसरो दीस. फाल्यां मीस पयलो जातले 13:30 वरांचेर. उपरांत आमी जाणव मीस शर्मांव आनी साल. फाल्यां समुदाय आसात त्यो सेंट विन्सेंट पालोदी समुदाय रेजिना मुंदी, मारिया इमाकुलादा समुदाय रेजिडेन्सी. फाल्यांचो विशय जेजूच्या पावलांनी चलून बागेवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन श्रिस्तिताय एकचार जिवोया. बाबा भयणो वचूय घेवन आमी किरीत भाशेन फादर फ्रँकी फर्नांडीस हाका देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यांच्याय दिसा तो घुडे आसतलो म्हणटच अदीक आनी अदीक देवाचे हे देणें ताका फावो करून ताणें प्रवचनांत देवाची आमकां जाणवाय दिवंक आनी उतराची मोडणी करूंक आमी किरीत भाशेन ताचेर आशिर्वाद मागुया. आज ताणें देवाच्या उतराची मोडणी केली हाचे खातीर आमी ताका दिनवासुया. आतां मीस जाल्या उपरांत साल आनी साल जाल्या उपरांत निमाणो आशिर्वाद. उपरांत भाऊ आमचें कॅन्टीन आसा जाल्यार तुमी तांचें कितेंय विक्रेक घेवचें आनी तांकां आदार करचो म्हूण आमी मागता. उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. सत पदवेदार देव बापूच आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
Soy divon, amso, Deus soy. Soy Jesus, soy. Am Cesar queria soy pan, Dalia pat ca Jesus lo, Sorbona racia bolan. Bog tui pat ca cicitlo, Soy divon, am sol, Deus soy. Soy Jesus, soy. Soy divon, am sol, Deus soy. Soy Jesus, I stan basela damka fało saucia. शेवटाक गीत घेऊया U20 पेज 240 U20 पेज 240